Bapace, ani putace, ani povedrat mece navi, amin. Kirtana, ekshen, sola, panchvi vol. Psalm 116, verse 5. Sarves paro dayal ani niti vontu, amso devu kakuldare. Vai magachno, pradek purdi aiche asukra rachadisa, ami sangata zambliam dayal ani niti vont ani kakuldar samyas mor. Taci daya, taci kakultu ami apnaitam, Takara dan karya, takana man karya, dimigalya, gavya mingit, K11, page 153, Ailyaum Bapa Tujhe Charani. Stuti aradha ailyam bapa tujhe charani karchak stuti aradha dev tu amso bodaya sarpan karta namaskar Dev tu amso bodhaya sarpun karta namaskar Jesu raya mogali Kartam stuti aradha Jesu raya mogalisa Kartam stuti aradha Jivnasa amcha kalza Sarpun karta namaskar Amcha kalza sarpun karta namaskar Am cămeloc aile,
Ia sacramentante croce zrașa, unde-a rupa cali, voi să-mi ia plin de iuponi, iuponi, unde-a rupa cali zrașa, am caracon așa, tu găza man, măi man, iară da, aleluia, aleluia, aleluia. Kirtanu, Ekshe, Sola, Psalm 116, Pran Sankastandli, Amka Surka Melile Katiru Arigam. No, no, Amka Vasung Melta, Amsudiv Kitlo Dayale, Kitlo Kakuldare, Ani Amka Surka Suduvonu Dimso, Ani Amka Melu Onku Yomso, Harieka Velani Gadi Aradananti, Yavunde Rupakal Amche Suvayason, Amka Rakonaso, Amchi Magni Aikonso, Amchi Dayakurso, Bovurto Dev Zalari, Bodayalani Kakuldar Devuto, Takami Aradan Kriya, Takaradan Kirtasanas, Takami Stuti Kriya, Enkirtanam Chenkriya, Thodi Oli, Psalm 116 verses 1 to 8, Paili Voltan Atvi Vol, Ami Sangata Amunya, Mucha Pranmana, Hallelujah, Hallelujah, Aum Sarves Praso Mokkarta, Aum Sarves Praso Mokkarta, Kiteak Muchi Vinoni Tane Aikali, Vinoni Tane Aikali, Ani Aventa Kaulo Marlo Tiadisa, Tane Maka Kandilo, Morna Cha Pasani Maka Vedogallo, Patalache Atevite Muje Raille, Kastani Akant Aum Sosunaslo, Tedna Have Sarvespra Che Naum Kandamule, Sarvespra Maka Nivare, Sarvespra Maka Nivare, Sarvespra Maka Nivare, Sarvespra Dayale, Aniniti Vontu, Hamso Devu, Kakuldare, Sarvespra Sadhya Bholyang Rakta, Haunir Hadari Aslo, Tane Maka Nivarlo, Muja Atmya, Purtunu Shantiza, Kitak service parane, tuka vodup kar keleate, tane maka mornant lo vataila, muja dolan clean duka, pusun kadlean, ani ad lon parana zaunku, mujim paula, rakleante, hallelujah, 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 argam bapa, argam chisu, argam pavitratmea, magala smea, amshi magni, Amchi vinoni, tuve aikalai, ami ulo martana, tuve amka, kandilai, morna cha pasani, vedogaltana, amcha tevite, amcha kant, kast, sagle, tuve manun getlai, ani amka, kastantaun, akantantaun, morna taun, vaita taun, nivarlai, sumyan chesu, Samyan Chesu, Chekiten Tuven Kelai, Amcha Dolantli, Dukam Pusun Gadlai, Ani Amka, Zayasche, Sorupkare, Disporte, Harieka Disa, Harieka Vela, Tuam Kandilai, Amcha Gurchent, Zayaswadare, Zayashikurupa, Tuam Kandilai, Yapusotu, Aicha Disa, Pradek Podi, Novyan, Tukam Gandita, Tukami Navartam, Deen Vassam, Hallelujah, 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 Egriam Chidani, Hatuban Sutigaria, Amcha Devak, Amcha Deimus, Sudayalani Kakuldar Tozala, Torto Dev, Amchidaya Killo, Amchika Kult Killo, Tertakar Gandhiun, Amcha Sutrani Ami, Sutigaria, Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Shekite am chitain tu enkelai sumya. Am chagar sang tum paulai. This porte am kamelong kailai sumya. Am chekast akanda klasakar tu emanunge. Am shimagni vinoni tu ai kelai. Am chidaya kelai. Undayar ka kuldar divam kamelong kailo. Am chidaya kelo. Am je sir gar sani paulo tu. Tuka amir ganditaun. Stuti gartaun. Navartaun. Din vasa. We praise your wonderful name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Samyakar Gandhi Ungavya Amingit, H2.
74 தாளிய பிடுவோம் சுந்துசான் அமீகவியா அருகாவியா Gandhi tolo, tumia kar Gandhi tolo, sagli mujhe jeene tu ka samarpi tolo. Har Gandhi tolo, tumia kar Gandhi tolo, sagli mujhe jeene tu ka samarpi tolo. Tu ka swagat kar tolo, kalzat tu ka ke tolo. Tu ka swagat kar tolo, kalzat tu ka ke tolo. Tum tum zorai makazai mundolo ani. Gandhi tolo, sumia kar Gandhi tolo, sagli mujhe jeene tu ka samarpi tolo. Gandhi tolo, sumia kar Gandhi tolo, sagli mujhe jeene tu ka samarpi tolo. Nirantari, ek mana ek khalsa, aaj sumia knavyan mer Gandhi, aaj sumia amso, bodhayarani ka kuldar amshaday. Chidayat chika kult worthi dane de suvishwasi mokkalit kela disandi sariye kavala nigari nirantari dagar gandhi astuti kare tuja hatak dhorn mujhe met kar tolo tujhe naam sadas mujha water gas tolo tuja hatak dhorn mujhe met kar tolo tujhe naam sadas mujha water gas tolo तुझो मोग करतलो तुझा बळन चलतलो तुझो मोग करतलो तुझा बळन चलतलो आपा बापा मरण तुका बोलो मरतलो आणि अरे गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगळी मुझी चिनी तुका समर्पितोलो अरे गांधी तोलो अरे गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगळी मुझी चिनी तुका समर्पितोलो रंतरी सगळ्या आमच्या काळजान मनान सक्तीन सरसर्गी दळभरां सुवे मेळोन आमी ह्या संगता मेळलेली आमची कुटुंबां आमच्या मगाच्या मनशां सुवे एकामेकां सुवे मेळोन सुव्या कर गांधीव्या आमकां मेळिल्लो देव आमची मागणी आयकल्लो देव आमच्या कश्टा आकांदान आमकां आदार दिवन भरपा दिवन सुडका दिल्लो देव आमचो जीव वाटायिल्लो निवारलो देव निरंतरी दकार गांधीव्या ताची स्तुती करया चोर आमचे उपकार नियाळो आमची मना काळजां उबारो सुम्याक मेळ गांधीव्या करिये मुझ्या गरजा तुझ्या पाया पडतलो उपकार मेळत तुका हांव अरे गांधी तोलो करिये मुझ्या गरजा तुझ्या पाया पडतलो करमेतस तुका हाँ हरि गांधी तोलो पातकांताव पडताना जेजू म्हणून रडतलो पातकांताव पडताना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिनी सांडून तुझो आदर मागतलो आणि हरि गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगळी मुझी जिनी तुका समर्पितोलो हरि गांधी तोलो हरि गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगळी मुझी जिनी तुका समर्पितोलो तुका स्वागत करतलो काळज तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळज तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणतलो आणि कर गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगळी मुझी जिनी तुका समर्पितोलो अरे गांधी तोलो अरे गांधी तोलो सुमिया कर गांधी तोलो सगळी सगळी मुझी जिनी तुका समर्पितोलो हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया आमचे सुमिया हालेलुया आले हालेलुया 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 आले हालेलुया शराया हालेलुया आमची दया घेऊन Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Sumia. Arigant kasa, hoglapt kasa, mahimant kasa, tudiduka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oi, magal bawano, ani bayino, amso dev kitlo dayale,
kitlo kakuldare ani kitli dayani kakuldu tachi amchere disandis aicha pilavas pande ametens ni alangvatam israel par jitai gulam punanda silli parza egyptante faravecha hata kale sumar vorsa charshi vacharshi punnas vorsa ani ti devak bob gultasana tanchi bob devai kon tanche daldir pon plon tanka melonka illo tu de dayal ani kakuldar ani aicha vas pandami aikatam pask par bevishand va tanka sodita sana sumari ek no ani uprant nimane karg dhave karg te avaravecha gulam pananda sallya palavadan tachata daun tanka sudom dhave karg dev darta maise mukantre ani akarga ak no ya karga ak shartna punnimanya ta davya karga ak deve ek shart galda kiten sangda maise mukantre israel project munda as ek shali kangeya aib natleli ani ti shali mara ani tache ragat darvandache doni kambyanche ani tashins chali ache ragat oilya pati ek ten saraya ani hav egyptant aichrati pashar zatostolo utron vetolo ani utron ya utar tasna za dancha garancha te darvandache ragat hav paledam ta gara marani unjana za malgade putu za mori swamanzat koni marchinand रगत एक गुर्तु जदा रगत एक गुर्तु जीविताक जीवितासो तैसर मरणीयना आणि आम्ही वस्तावायच्या पहिल्या वस्पान निर्गमन ग्रंथावस्वर 12 सुमार 12 वोल्टावनो 14 वोल्ट 13 ती आम्ही इजिप्तान उतलोन वेतलो इजिप्तचा हर एक प्रथम जनिताक जामनशाक जामन जतिक जीवेशी मारतलो हा इजिप्तांतल्या सर देवांकी शिक्षा लायतलो हाँ तो सर्वेस पौरो अनिमुकार्ते रावी वाल मुंडा तुम्ही वस्सी करता तिंगरां दाकोन दियों को शलिए चें रगत एक खुना जतेले तें रगत पढ़ेतस हाँ तुम कां काई वाइट करीनसा मुकार्वे तलों हावे इजिप्ता के शिक्षा लाई तना नासा चें करग तुम चेर यून चेना हो दीस तुम कां एक उड़ासो थो दीस सतलो तुम्ही तो सर्वेस प्रचा मना एक परब कशी संभ्रम तल्यात संतते तावन संतते पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुम्ही संभ्रम तल्यात आणि हे देवान केलंय आपल्या बळवंत हाताने एक शळीयेच्या रगत रक्ताने आमका निवारशाक प्रत्येक तरांत्या इस्रायल प्रजेक आज आम्ही जनाव इस्रायल प्रजा त्या गुलामपणांतली सोडोंक रगत एक गुर्त जाता आज आम्ही जनाव आज देवान त्याच्या पुताक दान आज आम्ही जुलै महिन्यात असाव जुलै महिनो जेजूच्या अमोली रक्ताक समर्पण केलो आणि आज त्या देवान आमची दया केल्या त्याच्या पुता मकान तशें रगत वरोन आमकां सुटका दिल्या आज रगत मात्र न्ही आज आमकां मांस आनी रगत दोनी मेळटा हे ख्रिस्तांत आज आम्ही हे ख्रिस्त मुखार येता म्हणल्यार जेजू ख्रोस हजर आसा संपूर्ण तरान कुडीन अथम्यान रक्तान आणि देवप्राण देखून आम्ही कसे जेजूक लागीं सरता कसलो आमचो भावार्थ ते गरज तर मगाळ भावानो आणि बहिणीनो आम्ही दिंबी केल्या या भक्ता इतलो बरो देव आमची दया केल्लो ना केवल इस्रायल पर जेची आस अजून आमची दया करचो तर समयाक दान आमची सोडवण केल्लो तो जावन आसा ना केवल तांकां रगत पियोंक जालें ना इज्रायल प्रजेक तांणी मांस मात कवयतालें आज तुका आनी म्हाका मांस आनी रगत आसा दोनी आसा देखून आज एक कडी बरें आमी देवाक अरे गां देव्या ताच्या पुता जेसूक आमकां दिवन सोडयल्या ताचें मांस आनी रगत दिसपट तें तो आमकां दिवन पोशून करता आनी ह्या वेळार आमी मागया आमचें दोळेदांपून जुलय म्हयन्यांत आमी आसतना सोम्याचें आमोली रगत घान घेवन आमी मागया रक्तान आमकां सैत मेळ्ळां त्या रक्ताचें सैत आमचें जाव म्हणून आमी मागया एक डिबोर दोळेदांब्या आज आमकां कितें समर्पण करूंक आसा सगळें आमी समर्पया आमकांच आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशांक आमचो हो दीस आमचे कश्ट आकांत क्लास आमची पिडाशिडा कुडीची मतीची आनी तशेंच आमच्या आत्म्याची समी सकड
आम्ही गीत समर्पण करता हूँ त्याच्या रक्ताक आम्ही भेटयत आवास त्याच्या रक्तान आमकां धुवन नितळकन सुडका देवन आमकां बरी करूं खून करूं म्हणून आमकां बरें ते एक पावडी त्याच्या काकुळतीन त्याच्या मगान त्याचे दयेन आमकां सोडोव म्हणून त्या समले रक्तान आमकां नितळ करूं म्हणून आमी मागया. आमचे दोनी हात आमी वयर बारयान साद जाल्यार ह्या सक्रामेंता मुखार शिसू मुखार तशें आमली रगत आमच्या हातांचेर आमी मागया. आमच्या हातांत जावन आमच्या कुडींत तें व्हळोवन दी. आमच्या हातांत जावन आमी कोणाचेर आज मागता हांव तांचेर आमच्या घरांचेर पाक्यात हांव धरणी बऱ्यान आमच्या जाग्यांचेर आमच्या मोगाच्या मनशांचेर आज कश्टां संकश्टांत आसल्ल्यांचेर आज कोण विविधांच्या गुलामपणांत संपडल्या जावं सैतनाच्या दुस्मनाच्या संवसाराच्या संवसारी वस्तू मनशां तरा तरांच्या गुलामपणांत संपडलेल्या त्या मुली लगत आमी मागया तांचेर समयाच्या रक्तान समय संबरी जावं समयाच्या रक्तान सुटका मेळो सुडवण मेळो तुज्या उपरांत हे मागणें करा. मोगळा जेसू तुज्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवी तुवें म्हज्या आत्म्याक सस्नाचें सुख जोण दिलाय म्हज्या पातकांचें बोक्सणें दिलाय म्हजो प्राण म्हजो आत्मो आनी म्हजी कूड निर्दोशी सांबाळटाय म्हजी पिडा शिडा संपूर्ण तरान गूण करताय सुमयांचे सो तुज्या रक्तान म्हाका पवित्र कर तुज्या रक्तान म्हजें घर घराने मोगाच्या मनशां जांचेर तुजें रगत हांव मागता समयांचे सो त्या रक्तान समेस्तांक नितळ कर सोर तरांच्या पिडेश्रेतां वायटातां गुलामपणातां कश्टान वरांतां सुडका दी समयांचे सो हरी एकलांचे दूख तूं तुज्या अमोलीक रक्तान समयांचे सो पुसून काड हालेलुया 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 हालेलुया. आम्ही मागया जेजूच्या मले रगत गावन गीत P15 page 200 मनशा कोळा पसो संसार आयलो मनशा कोळा पसो संसारी आयलो मनशा पोन शिको मोनीस तूं जालोय आपणाक सुखाली करून कुडसार मेलोय रगत कुडसार वारून सोडवन दार जालोय रगत सुमिया तुजें जिवी दिता संसाराचे पाप तूं तें काडता रगत सुम्या तुजें जिवी दिता संसाराचे पाप तूं तें काडता विघ्ना अनवारातावन म्हाका राखता आत्म्याची तान म्हजी तें बागायता विघ्ना अनवारातावन म्हाका राखता आत्म्याची तान म्हजी तें बागायता दुस्मानातावन म्हाका सुडका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता दुस्मानातावन म्हाका सुडका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता मागे आमी ते आमली रगत आमच्या ह्या सगळ्या संवसाराचे विविध राष्ट्रांचेर खंय खंय झगडीं आसा झुजां आसा ती आमच्या आमच्या देशाचेर मणिपुरान कृष्णच्या त्या लोकांचेर आमच्या दुस्मनांचेरय आमी मागया तांची काळजां मनास आमी नितळ करूं म्हणून तांच्या रक्तां आमकां कृष्णच्या दुग्धांच्या हरी एकल्यांचेरय आमी मागया समयाच्या रक्तान आमकां ताणें सोडयलां ताची सोडवणेची कृपा हरी एकल्यान ताणें वळोवन दी म्हणून आमी मागया आनी आमच्या
Aici ea de să cer, cona cer amim agonsai, să mă iesc în cer, bavărta n-am imagia. De zice amului legăt, roma grânce mă dreau sărti în bânce sau e mălta, bavărta vorbim. De zice răgăt, am imagtă să n-am, bavărta în tenghetă n-am, bavărta n-am ităca răcta în gulo mărta n-am. Jezun răcta în chită închela, tisăruon am camelta, tisăruon în cicărupa am cetă în două la și gălda, am ca să-l calida. Magiami Bavartan. Dusmana so mokkur kapone dile Kalte poni tuve shi sanche pai dule Pelya paso chiem tuve shi keile Haskat purje paso taple ragat varele Raga sumya tujhe jeevitita Sonsara che paap dhunte karta Raga sumya Raga sumya tujhe jeevitita Sonsara che Sonsara che paap dhunte karta Vigna anvara tauma ka rakta Atmya chitan mochite bagaita Vigna anvara taun makarata Atmya chitan mochite bagaita Dusmana taun makasudika dita Atmya kmocha nitar nirmol karta Dusmana taun maka sudka dita Atmyak mocha nitar nirmolka Chadani hat bariyan stuti kar magya Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah Te amuli kragas samya sami maktaun Am chir takle taun paya bariyan Am cha garan chir pakya taun dharni bariyan Cha zagyan chir kunsha kunshan chir Ami kona gatir maktaun tan chir samya am cha Svays kastun cha bavanch Kasta sangastan gulam paran vaitan Pidesh rin kastun cha Tiragatun samyantun sarayagari Tiragtan svays thang dhunna tadaka Asukavula marcha svays thang samyant dayakar Tiragtan samyant surkadi suruvandi Lord I pray in your name bless, heal and sanctify Wash everyone through your precious blood Sanctify everyone and everything that we offer today Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. May your name be glorified, Lord. Janavat silensam, denounce silensam. We pray in your name, Lord, bless. Hallelujah. Magyami vividita savangatir. Azal madivas acharan kirtilyan ka zarachi anniversary. Acharan kirtilyan ka mishibashai padita sanan. Anchar devachivin sanara shirvadami maktam varigandivun kam kami sarla. Sor upkar labulla katir Florin D'Souza Mahakali Mumbai Devikulori Tirumandira katir Lawrence Pinto Balkunje Ashwit D'Souza Mulki John D'Souza Mulki Celine Pinto Mulki Nelson D.L. Meda Tottam Sor Bessavang katir Sweta Kolvenkar Muscat Vijay Das Trasi Varenkam Mellila katir Suraj Kolvenkar Muscat Varenkam Mellila katir Karl Mendonsa Dubai Pratik Tessavangatir, Business Akatir Wilson D'Souza Kanejar, Brabalaiki Katir Mary Mortis Rodriguez Ajra Kolapur, Brabalaiki Katir Anvina Ashok Nagar, Wiggins Barenzam Shikatir Asher D'Souza Anderi East, Devadin Zilan Suda Samikartam, Matthew Montero Bendur, Mrs. Pauline D'Souza, 76th birthday, birth remembrance, Kurla West, Renita Rebello, Maine Chauda Sak, Victor Ruskina, Ani Kutmani Dimche, Devadin Mary Lobo, Vincent Martha Panir, Hilary Montero Muripu, Devadin Leo, Kutman Salilangatir, Ivan Sequera Valencia, Irene Rita Menejes, Benjamin Fernandez Kemman, Lily D'Souza Ameburn, Pulgan Glatmakati, Lina Fernandez, Bindurwell Mangalore, Philip D'Souza Ameburn, 19th death anniversary. Solo of Elizabeth Saravo Thane, Alvin Rafael D'Souza Bijay, Kutman Salilangatir,
Anvila, Ashok Nagar, Yavadin Xavier, Martha, Shine, D'Souza, Vamanchur, Peter, J.M. Lewis, Udupi, Tashensu, Dulcin, Rodriguez, Yatmya, Sumei, Samchita Sava, Sumeyak Samarpankan, Dimigalya, Sumeya Chambesav, Amizon Gavya. Ce ani puta ce ani povedrat me ce navi. Amen. Am cea sumia în Jezu Cristă ce curpa, deva s-o mug, ani povedrat me s-o ecuat, tum ce s-o vea s-o. Tum ce s-o vea s-o. Cristă tăi mici mugar băună ani bânino, sucrăra s-o odisă, ce la ai mâinea ta mea sau. Jezu cea amări răcta ca mei man cârtau, azi amii, Jezucha amuri rakta ce mis kadia magya ame to sandesham kai cha pila vaspanti melta kashe devu Israel purchek shaliye che ragat ek gurt ko so karna tanka sudeda maran dadina bagar sudvon va pask ti utroni tanchi zata gulam panata sudka melchu egypt tan va faravecha gulam panata Ram kai sumyan surela devan tacha putak dan tacha rakta makantre amchi sudwan kelya azun to karta ami misa chabali dan mato get sala va magne kunche magne ami manta we unite ourselves in the paschal mystery of Christ sumyacha paskacha gutant ami vanteli zata turamche dole ami dampya bavartana sami sumyak melya Te pasca cea guta an dami want o givea. Sumi am kanda cea rakta an duta. Am cei sudu an kirda. Am cei atmi ki kan pushin tos su zau nasa. Ta cei utar dida. Ta cei masragar dida. Tar patle am cei jivita an sabhar poudi. Ami ikur pa ho gda ilia. Bavarta an ami lagin sarana sana. Am cei al sai. Am cei skat kai. Am sutu bau. E sagle kurpa sumiachi ami gulu sungnat lagatir sumiachi kurpa kakultu ami magya daya ami magya sangata ami mriya haum patki sor padudard antum kam babino musgunya usarun santa mananchi dondana usarun vaita darun bare sudon ave saiti pat kaankilan Omuso aprat, omuso aprat, omuso vodo aprat. Yavasod bhagyam sadan sam kvar mari. Sagladutan kani bhaktan. Antum kam babayino. Mushikadiram cha sarves pradevalagi. Vinhati karatmon prartun maktam. Sar padvidar devam chi kakult kuru. Aniyam chi patkam buksun. Amka sasna cha chivitak pavu. Amen.
Sumia ka kutka, Krista ka kutka, Krista ka kutka, Sumia ka kutka, Sumia ka kutka. Prartuia. Jizuchani amcha dayal bapa, tuja apatacha amali raktavar vii saglea manshanchi tuve sadvon kelai, tuja ganit kakultin tuve amka fava kelai, tendene amche sove sambal, ani amcha sadvone sogut samramon, taso folami sadani sad bugung, tuji kurpa dimanami maktav. Amcha sumia tuja pita Jesu Krista vorvi, to khoro dev, tuje suvem pavidatme cha ek ponant, jieta niras varsalita sasna cha sasna. Amen. Nirgaman pustakantle vasap, Moijen ani Aronan, ee sar ajapa parayavacha mukar keli, pono Sureshparana parayavache kaliz darun kele dekunu tane Israela tank aplya deshantli vosung sodlena Egiptant Sureshparana Moijeg ani Aronak mle vo mahino tumka sar mahinyapaiki poilo jatalo varshacho poilo mahino to tumka jatalo Israelache sagle parje lagi ulavno tanka sanga ya mahinyacha davya disa तुमचे मदल्या अरियेकल्यान एक शेळी तलास करूंग जाय एक गारेणाक एक शेळी ती ती शेळी कावक एक कुटुंब भाव लहान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची अरियेकलो कितलें खातालो ते पळोवन शेळी विंसूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली दादली आणि एका वर्षाची बकऱ्या या बकड्यामधली तुम्ही ती विंसियेत या महिन्याचो 14 दिस पर्यंत तुम्ही ती सांभाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळ्यांक जीवशी मारूंक जाय उपरांत इल्ले रगत घेऊन ज्या घरांत शेळ्याचे मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी कांब्यांक आणि ताचे वयले पाटयेक ते सारोंक जाय तेस राती शेळेचे मांस तुम्ही खाऊंक जाय उजव्यार बाजून बेकिमर उंड्या आणि कोडू भाजये सवे ते तुम्ही खाऊंक जाय जिवे या उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचे न्ही बगर सगळी शेळी तिचे तकली पांय आणि अंडकडी वेगळी करिनासतना उजव्यार बाजून तिचे मांस तुम्ही खाऊचे सकाळ पर्यंत कांयच दवरचे न्ही जे कितें उरता ते तुम्ही दीस उदेवचे आदी लासोंक जाय हे परी तुम्ही ते खावंक जाय तुमच्या कांबराक पाटो बांदा पांयांक वणो घाला आनी आतांत एक दांडो घेया वेगी वेगीन ते खाया सरेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही ते रती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जाणितांक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सरेस्पर तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळेचे रगत एक खुणा जातले ते रगत पळयतास हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना मुखार वेतलो हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायताना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस जातलो तुमी तो सरेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रतल्यात संतती तानू संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात देवाचे अवतार देवाचे वडपकार श्लोक
सोडवणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सरेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. सोडवणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सरेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. कितें हांव पाटी दिवं सरेस्पराक ताणें केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सोडवणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सरेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. श्लोक सोडवणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सरेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. सरेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकर, तुजे साकर निसो पूत, म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयलाय. श्लोक सोडवणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सरेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. हांव तुका अर्घां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची ओडवीक घातलो. सिरेस्परान केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळतलो. श्लोक सोडवणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सिरेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. उद्गार हालेलुया म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा स्वामी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. मातेवा परमने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्या दिसांनी एक साबत दिसा येशू गोवांच्या शेतां मदल्यान समकतालो. ताच्या शिसांक भूक लागली, देखून ते कणश्यो मोण खावंक लागले. फारिसेवांनी हे पळोवन येशू लागीं म्हळें, पळय तुजे शीस साबताच्या दिसा करूंक आडवारिल्ले करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगत्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार कितें केल्लें म्हण तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरोवन फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगत्यांक जावं खावंक वाडवरिल्ले समर्पीत उंडे तांणी केले ना तुवें. हर एक साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय मोडतात, तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण म्हळां ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगतां, देवळा प्रास वर्तो हांगा आसा, म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसुल्लो जाल्यार निराप्राध्यांक तुमी केदींस अपराधी करते नात, तर मनशा पूत साबतसो धनी. देवाचे पुतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय दया नय बलिदान. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो देव सकळांच्या की सड दयाळ आनी काकुळदार म्हणून पापा फ्रांसीस काकुळतीचें वरस आमकां दिता आसतना म्हणालो. आनी जेसू देवाच्या काकुळतीचें मुखामळ म्हणून आनी तेंसी एक निदर्शन आईच्या शुभवार्तेंत आमकां मेळटा. हांगासर फारिसेव जेजूक वाताच्या शिसांक तांणी आडवारिल्लें करतात म्हणून तांकां तांचो इरादो दुसरोच तांकां दुरसदान. आनी तेन्ना जेजू तांच्या बचावेक वेता, कित्याक साबत देवानंस दिल्लो जावन आसा. आनी आयच्या वचनांत क्रेक आमी आयकलें, मनशापूत साबत सो धनी. साबत दिल्लो उद्देश कितें? मनशान सो दीस काम करीजे, एक दीस विशय घेजे, तो उद्देश. तशें म्हण सांगून भूक लागल्या वेळार खावन उजो जेवन उजो म्हण सांगोना. वा आमकां गरजेचें काम कालें करूंक तें करून उजो म्हण सांगोना.
देखून देव जेसू तांकां सांगता दाविदान कितें केलें. तांकां भूक लागल्या वेळार तांणी आड वरिल्लें केलें ओडणी. देखून देवान तांकां गुन्यांवकार करूंक ना. आनी तशेंच एक ह्या जाग देवळान ते साबत असो कायदो पाळी ना म्हणून म्हळ्यार तो मोडता, विशेव मोडता. कित्याक ह्या जागांनी काम करूंक साबताच्या दिसांनी तें गरजेचें. देखून हांगासर तांचो इरादो दुसरो जेजू भौशा शिरकावन गेलो. ते कित्याक रूल इरेगुलर पडटा. थोडे फाटी आमी आमच्या जिवितांत रूल इरेगुलर पाळच्यो. रूल ही पाळीजे, रेगुलर पाळीजे, पूण उद्देश बरेपणाचो, मोगाचो, दयेचो. देखून हो उद्देश गरज. आनी एकल्याक बरें करूं आनी एकल्याची दया करूं. देव तसोच. देवाक रुली रेग्रो चड गरजेच्यो न्हय. रुली रेग्रो खंडीत आसात. देव नियमशास्त्र पाळिनाका वा रेग्रो पाळिनाका म्हणना, पूण मोगान आनी दयेन तें करी जाय म्हणटा. देखून जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. आनी मनशाप साबत सोदनी कितें जशें म्हळ्यार साबत देवान दिल्लो ताणें मुडयेत. ही कॅन बँड इवन साबत. आमी देवान अशेंच काम करीचें म्हणून थोडे फाटी वी ब्रॅकेट गॉड. नो, गॉड सरप्रायजीस. देवाक कशेंय काम करयेत, देवाक कशेंय आमकां बचाव करयेत, देवान कशेंय आमची दया करयेत, देवाक साथ दिवं. देखून आमी देवाक देवास बरी समी पळयचे. देवाक देव जावन सोडया आमी मनीस. देखून देवाचो आयचो संदेश मस्त गर्ज. आनी हेच्या पयल्या वाचपान जाल्यार पळया कशें देव इज्रायल प्रजेक सोडयता. णव करगां तांणी ही केली, पूण दाव्या करगाक शर्त घालाय. बाराव्याक वा ह्या इज्रायल प्रजेक गुलामपणांत ताणें सोडयलें. बळवंत हातान देव कशें आदाराक येता आमकां. आनी ती इज्रायल प्रजा कनिश्ट गुलामपणांत आसली, कोणूच ना. आनी तशेंच देव आमची तुजी म्हजी दया करता आनी तसो संदेश आमकां दिता. आमी जें कितें करता मोगान आनी दयेन करी जाय. तर ती कृपा आज ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमचे खातीर एकामेका खातीर सुमी आमकां ताची बरी मोवाळ आनी दयाळ जावंक कृपा दिवं. आमेन. भेटयता ही काणी बापा वोंड्या बायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची. काणी का संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची, मोगासो रुपकार जाव तुका भेटोची. सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची, कुरपादी जियेवच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची, मोगासो रुपकार जाव तुका भेटोची. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदविदात बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयस दाबाक सरस्पर म्हणून घेव. भोव दयाळ बापा, तुज्या विधीचेर तुका भेटोवं की दाना आनी आमची मागणी हाडल्यांत. ह्या भेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू सरशी आमकां पावय. ताच्या आमोली रक्तान आमकां दोन पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवीन कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सुवेसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर कळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवन शकामसो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरयेचें उदरीत आनी कूड घेतली आनी तो मनीस जालो.
आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवन पण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सुमेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेश परतू सर्गाली संसार भल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत. आपले इस्कुशेन कस्मरान ससंग वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मुची कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेस्परी जवान जातस आनी काळज घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी करारचे रगत पातकनचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशे बसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. बावर्त सो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नोव्यान ये तो बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वांची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें ही दुखून आमी तुका दिन वसतां आनी जेजूची कुण रगत सवतल्या मास्मेस्तान पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुवे सोडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवन पुनस बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजे परजळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस तांची दाय कर म्हण मागता हांव. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान झुजे तिसो पती भगवान दम दता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेस कर आमचो घडणार सार नोल जॉन्सन झुजे फ्रेनार्ड मेट्स येसुडीचे मार्तीर भाव तांचे बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पोनांत सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुमियान आमची दया केल्या ताचे बरी आमी एकामेका थंय दयाळ आनी काकुलदार जावच्याक सुमियाची कृपा आनी ताचो आदार मागोवन चिजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव
तुझे खुशी सदगा सदा तशी संसरान साव हम सोदिस पड़तो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे स्कलेल्यांक बक्षिता तशें आमचें पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पण वायटंतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटंतली आमकां निवार दायकुन्या जिविता सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंद राज जू क्रिस्तचे येणे परवशान त्रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय पिडेश्रेंतली आमकां गूण कर सैतान दुस्मनार्थ्या तपासांतली कुतंतांतली आमकां राग संभाळांनी निवार कंती बेसरायंतली आमकां निवार आनी सोराकांत आकलसांतली आमकां वाटय समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंतिका शांती दिन एक वटान संभाळ तुमची येताय राजवड सलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासो एकमेकाक ख्रिस्ताची शांती दिवी हा देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची एका कुदकर देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची एका कुदकर देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी बाबिनो पळया देवाची शिळी संसाराचे आनी आमचे पाप करता ती आमची दया करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक पयल्यान तीन सुभागी समया तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान भलायकी मेळटली सोम्या तुका सेवका त्रेका येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता दाखय सोम्या वा जिविताची बापा सरशी आमकां व्हरून पावची सस्नीक जिवी जोडून दिवची जिवी जोडून दिवची प्रार्थुया भोव पवित्र बापा जिवीत सवंडो आनी सरुणची काल समकान दिवन तुवें आमकां दोशी केल्याय आमच्या सरवंदरचें रगत आमकां सासनीक जिवीताची जर जावं ह्या जरींतलें दिसान दीस पियोन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावू हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वे स्पोट तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वसून या जेजूच्या मोगन आनी शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडुकार जिनेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सुमकतलो हांव गायनानी जिनेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सुमकतलो हांव गायनानी सोम्या सो बुजवो मुझे रासा दीस ताच्या हातांत आसाना कसलीच भिरान म्हाकाना सोम्या सो बुजवो मुझे रासा दीस ताच्या हातांत आसाना कसलीच भिरान म्हाकाना जिनेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सुमकतलो हांव गायनानी जिनेच्या सर दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी सुमकतलो हांव गायनानी मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मरी आशिर्वाद सगळे करूया आमचे बाबा आमचे स्मरणातले बापाचे पुताचे आणि पहिल्यात मिठावी आमेन.